कार्निस गोंयकारा हांव फेर्नांडीस टेकली गांवांत वेल्ली हो व्हिडिओ काडपाचो कारण म्हणल्यार तुमी पळयलां न्हू आयज चिंबेल ह्या गांवांत जे युनिटी मॉल येता आनी थंयसर आमचे नीज गोंयकार भाव भयण्यो थिंगा हंगर स्ट्रायक कोताय उपासणां बसलो हांय आनी हे आमच्या गोंयच्या सरकाराक मातशें देखून पोण गेलो ना. हेचेरच दाखयता हो सरकार कोणाचो पळय तो. आनी ही मॉलां येवपाक कारण आमचे गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटां आहाय जावं TCP जावं पंचायत आनी जायतीं आनी ते म्हणटाय न्हू ते वयर सोन पासान येयलां हें पंचायतीक तुमकां आयको मेळटा. सो मागता सोगल्या ताईं आमच्या नीज गोंयकारा ताईं फाल्यां दिस्तूच सकाळच्या 10 वरार युनिटी मॉल सायटी कडेन कदंबा प्लेट्यू चिंबेल तुमी हाल्या सोगल्यांनी हाजीर जावचें आनी हे महायुध्द मुखार व्हरया. ही मेगा मिटींग एक सक्सेसफूल जावन दिया आनी आमचे ते भाव भयणीक हे चिंबेलच्या भाव भयणीक आमी तांकां आमचो सापोर्ट दाखोवया. तर फाल्यां आयतारा दिस्तूच सकाळच्या 10 वरार युनिटी मॉला सायटी कडेन कदंबा प्लेट्यू चिंबेल. तर फाल्यां मेळुया. सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं.